आयज आमच्या मनीस तांकां जाय तशें कोत्ता लोकांक जाय तशें कोन्नाय. आयज हो इश्यू आयज कारापूर चलता तो आतां कितले दीस जाले, मोर दॅन 70 days क्रॉस जाले, 75 days जाले ते प्रोटेस्ट कोत्ताय. पूण आयज पासून गव्हर्मेंट तेंचो आयकना, चोयना, कांयच करना. सो आयज ते फंक्शनाक गेल्ले पूण तांकां आयज डिटेन केले आनी हांगा हाडले. पूण आतां ह्यो दादागिरी जाली गव्हर्मेंटाच्यो. गव्हर्मेंट एक सायडीन तो लँड कन्वर्जन कोत्ता, FIR इन्क्रीज कोत्ता, जाय ते आख्या गोंय इंकता. पूण गोंयकारांक जाय ते गोंयकारांक ते अरेस्ट कोत्ता आनी आयज तेंगे डिटेन केल्या आनी तेंची नांव मागता कित्याक तेंचे केस घालपाक आनी तांकां भिवोवपाक. सो म्हाका दिसना आतां इतले 75 days आमचे कारापूरचे बायलो दादले हे प्रोटेस्टाचेर ते हे गोव्हर्मेंटाक ते भिवपा नात आनी म्हाका दिसता हें कंटिन्यूअस उरतलें आनी आमचोय तांकां सदांच पयलीं सपोर्ट केलो. हेजे मुखार आमकां फूल सपोर्ट कारापूरच्या लोकांक आसतलो. आज 18 जून 2026 तेंच जालां. कारापूरच्या लोकांनी ह्या सरकाराच्या विरोधान प्रोटेस्ट करपाचो प्रयत्न केलो आनी ह्या सरकारान पुर्तुगेजां भशेन तांकां अरेस्ट केल्लो आसा. सो हिस्ट्री इज रिपिटींग इट सेल्फ आनी जशी पुर्तुगेजाची हिस्ट्री भारतीय जनता पार्टी रिपीट करता तशेंच तेन्नाच्या गोंयकाराच्या झुजारींची सुटके झुजारींची हिस्ट्री कारापूरचे लोक हांगा रिपीट करतले. Like, subscribe, and get notified.